जावन आसा कश्टी भागांतलो पोर्तुगीजकालीन पूल, जो काले कश्टी मिराबाग कुडचडे भागांत जोडटा. पूण हो पूल खंय तरी मोडपाक पावला. सरकार हो पूल रिपेर करना. गेली अनेक वर्सां लोकांक फक्त आश्वासनां मेळटा. खंय तरी एक भाडकार हे कामाक आडमेळ हाडटा. कितले टेंडर जाले, पूण ताच्या एक ऑब्जेक्शना लागून ही कामां बंद पडटा. पोर्तुगीजकालीन रस्तो आनी ब्रिज हो तो आपली खाजगी जमीन म्हणटा. 1990च्या काळांत हे पुलाचें PWDन रिकन्स्ट्रक्शन केल्लें. तशेंच रस्तो जो आसा हो काली पंचायत मार्फत डांबरीकरण केल्लो. जाल्यार आतां हो रस्तो कित्याक जायना? हो पूल आनी रस्त्या वयल्यान वचपी लोकांचेर पुलीस कंप्लेन जावपाक लागल्या. अजापाची गोश्ट म्हणल्यार पोर्तुगीजकालीन हो रस्तो सरकारी जमनीचेर खाजगी म्हणून नोंद जाल्या. बेजारलेल्या लोकांनी खंय तरी निर्णय घेतलो की येता ते ZP इलेक्शनाचे बहिश्कार घालपाचो. आज सभापती तशेंच सावड्डेचे आमदार डॉ. गणेश गांवकार हांणी कश्टी भागांत येवन ह्या रस्त्याची आनी पुलाची पाहणी केली. तशेंच सरकार ह्या पुलाचें आनी रस्त्याचें काम रोखडेंच हाती घेतलें अशें आश्वासन तेणें उपस्थित गांवकारांक दिलें. तुमी आयज हांगसर कितें म्हणून येयल्ले आनी कितें म्हणून हांगसर बरें सोल्युशन जालें? एक गजाल कशी आसा की पयर पेपराचेर वाचलें हांवें कितें म्हणून की हांगसर एक पूल कोसळ्ळो म्हणून. हें एक तुमकां वालोर दिवपाचो पत्रकारांक, कित्याक असल्यो गजाली जेन्ना पळय घडटा न्ही तेन्ना तुमकां सरकाराचे नजरेक येवपाक जावं कोण आसा ताचे नजरेक येवपाक बरें पडटा. आनी तो हांवें पळयलें एक जालें आनी ताजे नंतर मागीर सरपंचाक विचारलें. सरपंचानूय म्हाका सांगलें, बाकीचे पंच मेंबरांनी बी ते सांगतरी. पण हांवें म्हणटा कितें आसा की हे दिसांनी केन्नाय आमी येता तेन्ना या रे पळोवपाक, तो पळोवपाक या म्हणटा. हेजे पयलीं खूब तक्रारी आसात ह्या रस्त्याच्यो, कळ्ळें. तेन्ना त्या तक्रारीक सांगलें म्हाका तें एक्झॅक्टली आज कितें केलें. आज ह्या लोकांनी सगळें वेवस्थीत ते प्लान दिवन हाडून दाखोवन एक बरी गजाल केली की म्हाका तें अंडरस्टँड जालें कितें एक्चुअल फॅक्ट आसा तो. आनी आतां आमी ते कार्यक्रमाक गेल्ले. एक कार्यक्रम आसतालो हांगसर सोसायटीचो आनी हेजो हँडिक्राफ्टाचो. इतले लागीं पावल्या आनी त्या कोतान म्हळ्यार सरपंच म्हाका म्हणपाक लागलो, ते म्हणजे पळोवया लोकूय म्हणपाक सदां म्हणपाक हें करता आनी जमल्या थंय म्हणपाक लागलो. म्हणटकीर हांवें कितें केलें, हें एक्झॅक्ट वस्तुस्थिती पळयले उपरांत म्हाका कळटलें की बाबा कोणाक आपोवपाचें, कोणाक आपयलें, कितें केलें जाल्यार हें सोल्युशन जातलें. आनी हांव इतलें सांगपाक शकता की हें सोल्युशन करून दिवपाची जबाबदारी म्हाजी, ती जबाबदारी हांव दितलो करून. आनी भाऊ, लोकांनी एक डिसिजन घेतलेलें की ZP इलेक्शन बहिष्कार घाल म्हणून. हेजे बद्दल तुमकां लोकांक कितें सांगूचें आसा? पळय, हांवें आतांय सांगलां कितें आतां अशें धरुया की एक आतां एक खंयचो पूल मोडपा जाय, कोणाक खबर आसता. आनी इलेक्शन डिक्लेअर जालां ना, इलेक्शन लागीं आसा, तो पूल म्हणला आमी केलें अशें केलें म्हणून जायना. आनी एक खंयच्या गांवांत बहिष्कार घातलेंय म्हणून जायना. आमचो अधिकार जो पळय आसा पळय न्ही, तो आपलो मनीस निवडून येवपा लागून आमी तो एक्सरसायज करपाक जाय, वापरपाक जायो. आनी हांवें तांकां आतां सांगलां आनी तेणी आयकलां कितें म्हणून की हें आमी पळय कितें पळय केलें तें बरें आसा. कितें करता न्ही, तिडकीन कोणूय कितें करता, कितें म्हणटा, पूण मागीर तें समजतरी मनीस तें दुरुस्ती करता. सगळे लोक म्हणटा ते एकजुटी रावन मतदानूय करताले. बहिष्कार तेणी घालचोय न्हू ह्या इलेक्शनाचे हेजेर फाल्यांच्या. आनी हें काम करून बरे भाशेन पळय घेवपाची मागणी मारली न्हू, तें करून हांव तांकां दितलो. सोमार म्हणून घालतलो हांव, म्हाजी बातमी सामकी वेवस्थीत आसता. ZP इलेक्शनाचेर बहिष्कार बद्दल ठरोवपाक लागून गांवचे लोक परत एकदा मिटींग घेतले आनी योग्य तो निर्णय घेतले अशें लोकांनी सांगलां. आमकां इतलें जाय न्हू, आनी कांय ना. अशें आसा. सोमार म्हणून घालतलो हांव, म्हाजी बातमी सामकी वेवस्थीत आसता.